I want to say happy feast to everyone. Happy feast, everyone, all over the world. So you come every year? Ones. You come every year? Yes, we live here only in Olgor. Almedo. Yeah. आज तू ओळख कित्याक आयल्ली? पांयां लागून. ओके. दर वर्सा न्हंयेक येता तूं? नाही. ओके. फेस्ताचे मिसाक येता तूं? आनी आयज कितें घेतलें? उमाव घेतलो? आनी मीस आयकोंक मेळोंक ना? मीस आयकोंक मेळना. हां, ते कोरोना व्हायरसाक लागून. आनी दर वर्सा येताय तूं? ओके. आनी कितें कशें दिसलें तुका हांगा येवन आतां? मागीर पांयां उपसून गेलो म्हाका चलोंक जायना. या पांयां चलोंक जायना म्हणजे हाका मागोन येयला तुका आनी कितें. ओके. आनी आतां तुका खूब आवडटा तर सांग अशें जाय. च्या भात खूब बसा. हांव खंय रेतीरात वयता च्या भात. Emergency call. त्यांना विचारलं इन्व्हाइट केले का त्यांना. Vaya torneo. Vaya torneo. Yo torneo. या वर्सा नोवेना आणि फेस्त कशें जालें? वर्सा तितले आमकां जाय तशें जावंक ना. तेन्ना सगळ्याक तर कोरोना व्हायरसाचें जालें म्हणून आमकां तितलें बरें उमेद ना कशी. तरी आसतना आमी गोंयच्या सायडाक वर्सा कोण येता म्हणून आमी फावटी येयल्या. कितलीं वर्सां जालीं तुमी हांगा स्टॉल घालता? 40-50 तरी वर्सां जालीं. म्हाजी सासूमा येताली आनी आतां हांव म्हाज्या घोवाच्या बरोबर करता. ओके. आनी कितें तुमकां कसो अफेक्ट जालो? अफेक्ट आमचो जालो पूण तितलो ना कसो. लोक कोणूच ना. दुसऱ्या बिजनेसान मातसो जालो आमकां. ओके.
आणि ह्या वर्सा फेस्ताक कशें कितें जालें? फेस्त म्हणून आतां न्हंयेन आमची नव जाली म्हणून आमकां दिसना पासून जाल्या म्हणून म्हणजे सद्या आमकां मिसाक पासून वचूंक मेळना ह्या पॉयंटांनी आनी आमची आतां आयज फेस्त म्हण पासून तितली उमेद ना कशी तो कोरोना व्हायरसाक लागून कोरोना व्हायरसाक लागून सो ते देवाला कितें मागता तूं? देवाला मागता हांव चड गोंय साहेबा कडेन आमकां आयज फावो केला तशें वर्सा कोण फावो कर आनी कोरोना व्हायरस आमची पयस करूं कित्याक सगळोच लोक ह्या बिजनसाक लागून आनी पोटाक लागून आपल्याचें करूंक मेळना न्ही व्हायरसाक लागून तेन्ना सगळ्यांची येयली हें पयस कर साहेब आमकां जीव आसतना तीन कांदा काडपाक गेली थंय बरोबर म्हणून आंटी मातशें सांगशीत कशें जालें आमची न्हंयेन फेस्त? कशें सांगशीत? सगळीं येतात मरे. नाव कितें तुजें? आलिफा. ओके. ह्या वर्सा न्हंयेन कशी जाली? ह्या वर्सा न्हंयेन जाल्या पासून कळना. ओके. आनी वर्सा दर वर्सा जायतो लोक येतालो. जायतो लोक येतालो आनी आमी वर्सा कोण स्टॉलां घालतालो. ओके. आनी फेस्ताचे मिसाचें कशें कितें जालें? फेस्ताची मिसा पासून जावंक ना. सारकी जावं. ओके. आनी लोकांक पार्टिसिपेट करूंक मेळोंक ना. ना. ओके. आनी तुमी दर वर्सा स्टॉल घालता न्ही ताजेर कितें अफेक्ट जालो? तितलो पयलींच्या भाशेन लोक ना आतां. लोकांक लागून जालो आनी हें आतां कोरोना व्हायरसाक लागून हय जालें. कोरोना व्हायरसाक. सो तूं गोंयच्या साहेबाला कितें मागता? दुयेंस बेगीनूच व्हरचें म्हणून तें पयस करचें म्हणून आनी फुडल्या वर्सा आमकां सगळ्यांक कुत्तेर हाडचें तेज्या पांया कडेन सगळ्यांक तुमकां हॅपी फीस्ट. तुमी आतां हांगा कितें चोण्यांचे स्टॉल घातला? हय चण्याचे. आनी कितली वर्सां जालीं हें स्टॉल घालता तुमी? तेजो बापूय आसतनाच्यान पयलींच्यान हांगा. ओके. आनी ह्या वर्सा कशें कितें आहा? ह्या वर्सा आमकां मातशें हें जालें न्हू कोरोना लागून ओके. लोकूय बी येता न्हू येवपाक. सगळ्यांक अफेक्ट जालें न्ही काम करतले. आनी आतां सायबा लागीं कितें मागता तुमी? सायबा लागीं मागता हो बेगीन कोरोना कितें येयला तो बेगीन सोंपोनी म्हणून सगळ्या लोकांक बरें जावं. तूं खंयची आंटी? ओके. ह्या वर्सा न्हंयेन बीन कमी लोक आयलो कितें कशें दिसता? कमी जाला ओके. आनी तुमचो बिजनस कसो अफेक्ट जालो? ह्या वर्सा फेस्ताकूय लोक ना न्ही मागीर कितें कशें? आनी गोंयच्या साहेबाले कितें मागता तूं? साहेबा बेगीन कोरोना व्हायरस फाटी काडचो आनी सगळ्यांक आंटी एक सांग तूं खंयची? ओके. ह्या वर्सा कशें कितें जालें तुमचें बिजनस? ह्या वर्सा बिजनस कांय ना जालो बाबा कोरोना व्हायरसाक लागून. आनी न्हंयेन आनी फेस्त कशें जालें? जावंक ना तशें सारकें नको सदांचे भाशेन जावंक ना. ओके. न्हंयेन बीन आयकोंक मेळोंक ना लोकांक? आयकोंक मोबायलाचेर युट्यूबाचेर. आनी गोंयच्या साहेबाला कितें मागता आयज फेस्ताक? साऊथ आनी भलाकी आनी तेज काही मागता तेजे पासून. ओके. तुमकां कसो अफेक्ट जालो? इफेक्ट जावं ना सारको. लोक ना न्ही? लोक ना हय. म्हणजे जाला थोडे पयलींचे जाताले तशें ना 8 दीस 10 दीस आमकां करूंक मेळोंक ना बिजनस न्हू. आमी हांव आयजूच येयलां. ओके. तूं खंयची? हां तूं खंयची? न्हवऱ्यांची. बरें. ओके. न्हंयेन आनी फेस्त कशें जालें? बरें जालें. बरें जालें. लोक कोण ना? ना. कशें बरें जालें? कशें बरें जालें? सगळे केल्यार बरें जालें. हय. लोकांनी टीव्हीर घरा पयलें न्ही? हय. हय. आनी तुमचो बिजनस कसो जालो ह्या वर्सा? जालो ओके. ओके. आनी पयलीं पोरू जाताले ते भाशेन. हजारांनी लोक येतालो न्ही? हय. आनी ह्या वर्सा कोण ना? ओके. आनी गोंयच्या साहेबा लागीं आयज फेस्त तुमचें कितें मागला तुमी? मागला आमचें बरेंपण दी बरें भाशेन बिजनस जावंक दी आनी भुरग्यांक बरें अशें शिकोवप दी सावट बरी कर. कितलीं वर्सां जालीं तूं येता हांगा? जालें आतां 4 वर्सां. 4. नांव कितें तुजें आंटी? ओके. तूं खंयची? ओके. कितलीं वर्सां जालीं तूं हांगा येता?
आमी ल्हान आसतना येतालीं मग ओके. आनी ह्या वर्सा कितें जालें? ह्या वर्सा जाला परत ओके. कोरोना व्हायरसाक लागून उरलें हांवें पुरो आमी संवसारांत ओके. आनी ह्या आयज नोवेना आनी फेस्त म्हणटोच केलें तूं आमकां पूण देवान दिलें तें पुरो आमकां कितें मागला देवा लागीं आमी तुवें? देवाक मागीर हांवें दुयेंस पिड्या पयस जाल्या पुरो आनी आमकां फुडल्या वर्सा हॅप्पी दवरल्या पुरो आनी कोण बाट दुयेंस आसा पडला तांकां हांवें बरें केल्या पुरो आनी आमकां पोटा खातीर कितें जाल्या पुरो बरी भलायकी चड गरजेची. भलायकी जाल्या पुरो कोण कोण जेवणा पाटीशेर जाताय पयशे मोडू पाटीशेर जाताय ध्यान जाय दिल्या पुरो आमगे गोंय साहेबान आमकां सोडलो ना आजून गोंय साहेबा खातीर पण आमी हाडलो ना आनी आयज आमी लोकांचो हॅप्पी जाल्या. Tell me, how is this novena in peace? It's okay. Yesterday crowd was there, and then we had a good sale. Today crowd is there, but the buyers are very less. Okay. It is So, pulling and what? pushing is going. I just came from Bombay. I am from Mother Teresa's home from Okay. Bhavan. I grew up. All my handicrafting I make and sell. God is giving. Okay. Have faith in God. But this year there is no much crowd. There is crowd is less, Yeah. but Okay. buyers are also less today because they are coming for mass going. But few people are. But yesterday was big crowd, and it was good sale. Today little pulling and pushing is going. But Today is supposed to be the most crowded day actually. yeah, but then we are losing a lot of customers because of the coronavirus. No? Okay. All the. So today being the lockdown. feast of Saint Francis, what have you prayed for? I ask for my good health, and the world should be in peace and with harmony. And then where the people are struggling with the financial problem, with the money, with the virus, with so many things. So let the God do His best for the world should come normal way as before. So that is the thing. So every year we come and make sales, and then we get good results. This time is hardly anything. Tomorrow I am going back to Bombay. So this is all my living, and then I am giving to God's. God, I just left in God's. God gave, not empty hand I am going. I am going with a full bag also. Thank you. And after this also people are going to take from the shop, people those who wanted my things, so I don't need to carry. So I have a faith in God. I never expected, but God gives. When you work hard, now God's wishes. नाव कितें? अरुण. अरुण. कशें जालें तुमचें ह्या वर्सा? ह्या वर्सा नोवेना कशी जाली? ह्या वर्सा काय ना मरे पब्लिकूच ना. ह्या वर्सा चड आसतालें न्हू. ह्या वर्सा काय ना. कित्याक लागून? कोरोनाक लागून. आनी आयज फेस्त म्हणटा कशें कितें जालें? हेच म्हणल्यार हर वर्सा आसतालें मातशें पब्लीक ह्या फावट कांयच ना. सो आयज फेस्त तुमच्या गोंयच्या साहेबाले कितें मागला तुवें? कितें मागला म्हणल्यार फुडल्या वर्सा बी सारकें जावं. ओके. आनी आतां कशें कितें जालें? धंदो तुजो अफेक्ट जालो? धंद्याक काय चड मार लागला. म्हणल्यार पोल्युशन काय ना. पयलीं चड येतालें, आतां कांयच ना. नाव कितें तुजें? आना मागीर ओके. कशें जाली नोवेना आनी फेस्त? बरें गेलें बाबा ओके. ह्या वर्सा लोक ना न्ही? लोक ना मरीत जाल्यार जावं देवान बी सांगायना ओके. आनी नोवेना आनी फेस्त कशें जालें? बरें गेलें ओके. आनी तुमी टीव्हीर पयलें कितें नोवेना? ना टी व्ही पळयता न्ही बाबा केन्नाय आनी चडशीं आमी हिंगा येतालीं येपाचें ओके. आनी ह्या वर्सा फेस्ताक देवाले कितें मागला तुवें? मागला बाबा सदां तेजे पांया कडेन येवन आमी पोट भरतालीं सदमोला आनी आतांय जाल्यार आमी चड जावन चड भरला पोट आनी मुखार सगळें सारकें जावपाक फुडल्या वर्सा आमकां देवान सगळ्यांक बरे भाशेन जागे आमचे समजून आतां आयज फेस्त म्हणजे हजारांनी लोक येतालो न्ही? वय रे बाबा आतां येतालो पूण हेका लागून ना जालो न्ही लोक ओके.